In a school that excels in Domain 4 of the Shala Siddhi framework, teachers are well supported and prepared. Teachers are aware of what they are supposed to do and their responsibilities are clearly defined to keep them focused. Regular attendance and monitoring ensure accountability and continuous improvement. Teachers are well prepared for the curriculum and benefit from professional development to enhance their skills. They are self driven, collaborative, and are invested in their own professional growth. In such a school, teachers are confident and motivated, creating a strong learning environment. थोडे टिचर्स काय थोडे शिकत नाही की तांकां थोडे कॉन्सेप्ट क्लियर जायना सो टिचींग एड बी कशें वापरपाचें तेजें तांकां म्हणजे समजा एका भुरग्याक तो कॉन्सेप्ट क्लियर जायना ताका डिफरंट एक्टिविटीज घेवचे पडटा सो तेन्ना घेवंक जाल्यार तांकां आमी तें येत करून सांगता की बाबा हे भुरग्याक तुवें हे एक्टिविटी घेवपाक जाय त्या पर्यंत पावपाक जाय की सगळे भुरगे आमकां येता हांगा तांकां आमी तयार करपाकूच जाय आनी पेरंट्स जो आहा तो विश्वासान धाडटा आमचे कडेन तांचो विश्वास आमी तोडूंक जायना हे एक आमचो उद्देश आसता. अच्छा लगता है, ज़्यादा नॉलेज मिलती है आणि कळता की आपण खंय तरी आसा ते आपणाक ज़्यादा जाय न्ही आपणाक ते मेळटा न्ही आणि आमची हेडमास्टर सांगता म्हणजे आमकां कितले तितले फील जायना की आमकां कितें तरी सांगतली बरें न्ही हें आमकां खबर आसता. आणि त्या फीडबॅका पासून आमकां अशें दिसता की आनीक कितें तरी बरें करपाक करून जाय. दाखोवपाक जाय आनी ताचो आमी प्रयत्न करता. म्हणजे आमचे एक्सप्रेशन आसा पळय आमी त्या भुरग्यांक आमी एक्सप्रेशन तोंड फेशियल एक्सप्रेशन जावं हँड हें करून मागीर ते कितें भितर हें आसा तें एक्टींग स्पेशली आमी करून दाखयता मागीर तेतूर भुरगीं एन्जॉय करता आनी ते शिकताय बी. हां फिर